ते वेपाराचोच प्रश्न ना, पूण म्हापशा सिटीचे सगळ्यांकूच हेजो इफेक्ट जातलो आनी सगळ्यांकूच 4 वर्सांचे एकदम भरपाक खूब जड जातलें. जशें तुमचे रिक्वेस्ट येयला त्या प्रमाणे आमी एक कावन्सिल आहात आमच्या कावन्सिलान कॉन्फिडन्सान घेवन आमच्या कावन्सिल मिटिंगेक रेजोल्युशन घेता की अशें अशें आसा म्हणून पळोवया तेजेर मागीर डिसिजन आमकां तशें मागीर आमकां हायर ऑथॉरिटीक धाडचें पडटलें आनी तेंच्या कडल्यान आमकां अप्रुवल घेवन मागीर फुडें आनी आतां आमी बाकीचे म्युनिसिपालिटीचे जे बीग क्लास आमच्या एरिया म्हापसा सिमिलर म्युनिसिपालिटी आसा ते आमी खबर काडली. तेंच्यांनी सुद्दां अशें बॅक डेटेड लावंक ना. तेंच्यांनी डायरेक्ट लावपाक सुरू केलें जे वाडी नोटिफिकेशन आसा पळय ते लावपाक सुरू केलें आनी फ्रेश स्टार्ट केलें. तेंच्यांनी अशें आदले दिसान नोटिफिकेशन येयलें आनी आमकां हे तशेंच आमी पोरूं तशेंच आमी तुमकां रिक्वेस्ट केली पोरूं तुमी तशेंच होल्ड दवरलें. तर आमी परत एकदां तुमकां रिक्वेस्ट करता की तुमी हे आदले बॅक डेटेड आसा पळय ते सोडचे आनी फुडल्या वर्साच्यान आमी आमचें कितें म्हणटा वेपारांचे आमी वाडीव दर दिवपाक रेडी आसा. फक्त आदले आसा पळय ते कॅन्सल करपाचे तुमी आनी फ्रेश फुडल्या वर्साच्यान ना ह्या वर्साच्यान सुरू करपाचें म्हणजे अशें आमचें म्हणणें आसा. ते आमकां नोटिफिकेशन येयलें 21 हय 20 इम्प्लिमेंट केलें लास्ट 23 मार्केट कमिटी म्हापसा मार्केट असोसिएशन हे आमचे कडेन आयज आयिल्लें आसलें. तेंच्यांनी आमकां तेंचे एक रिक्वेस्ट दिला की इम्प्लिमेंटेशन ऑफ सॅनिटेशन चार्जीस हे आमी सगळे टॅक्सीस आसा तितून हे लायताय गार्बेज टॅक्स म्हणून तेंचे आसा की ते आमी ते टोटल 4 वर्साचे पेंडींग आसा पळय ते 3 वर्साचे वेव करचे म्हणून तेंचे की कारण की आमचे कडेन एक नोटिफिकेशन येयल्लें आसलें 1 ऑक्टोबर 2020 की आमी ते इम्प्लिमेंट करचे म्हणून. पण काही कारणान ते तेन्ना एडमिनिस्ट्रेशन लागलेलें आसलें म्हणून ते फुडें येवंक ना आमच्या कावन्सिलाच्या. मागीर कावन्सिलान ते म्हाका दिसता 23 कावन्सिलान येयलें आनी तशें डिसिजन जालें की घेवचें म्हणून चार्जीस. पण तेंची आमकां परत रिक्वेस्ट येयली की आमकां ते लावनाका म्हणजे खूब चार्जीस जाता आनी आमचे कडेन जावचें ना म्हणून इतल्या वर्साच्या वांगडाच पेमेंट करपाक. पूण आतां तेंची रिक्वेस्ट येयल्या की आमी 24, 25 आनी 25, 26 हे भरता चार्जीस म्हणून पयलींचे आमकां तुमी ते वेव करा म्हणून. त्या प्रमाणे आमी डिसिजन घेतला म्हणजे आतां की हांवें तांकां सांगलां की आमी कावन्सिलाक हाडटा आनी त्या प्रमाणे कावन्सिलान कितें डिसिजन जाता त्या प्रमाणे घेता आनी मागीर ते DMAक धाडटा हायर ऑथॉरिटी. तेंचे कडसून आमकां बरें येता व्यूज जाल्यार मागीर फुडें आमी ते इम्प्लिमेंट करता. जी ओवरऑल 20 वॉर्ड्स आमी ऑलरेडी आमचे एस्टिमेट जाल्ले आसा. आतां आमची निकतेच आमची कमिटी जाल्ली आसा न्हू स्टँडींग कमिटी तितून आमकां ते हाडून अप्रुवल घेवपाक जाय आनी मागीर फुडें ते वर्क ऑर्डर काडून मागीर तांकां दिवन मागीर टेंडरींग करून वर्क ऑर्डर दिवन मागीर ते आमी चालू करतली कामां. तशें सगळे ओवरऑल 20 वॉर्ड्स प्लस मार्केट आमचें डिसिप्लीन जातलें. म्हापसा वेपारी संघटनेचो अध्यक्ष जितेंद्र नारायण पवार. आतां मार्केटान आमच्यो ज्यो खळग्यो बी आसा त्यो सारक्यो अंडरग्रावंड केबलिंगाचे काम चालू आसलें मार्केटान. ताका लागून न्ही सगळ्यो आमच्यो खळग्यो बी आसा त्यो सगळ्यो मातयेन भरल्या. सो आमी रिक्वेस्ट केली की पावस सुरू जावच्या पयलीं तें काम मातशें म्युनिसिपालिटीन बेगीन हातीन घेवचें म्हणून आनी सारकें सुपरवायज म्हणजे सारकें बऱ्या हितून हें करून सारकें हें करें. म्हणजे कितें जालां की बाकीच्या वॉर्डांनी बी सगळीं कामां जाता पळय ती सगळीं मातशें हाय हेजेर कशें जाता पळय आनी आमी मार्केट न्ही आमी सकयल्या हायटीर जाता. सो चडसो म्हणजे चड चान्स न्हू म्हणजे एक बुट्टी येवं शकता असो वेपारी मध्ये चडसो असो भंय निर्माण जाता. सो आमी आयज सीपीक मेळोन आयिल्ले आनी तांकां रिक्वेस्ट केल्या की आमचो जो हेजो खळगी हे करपाचो आहा पळय तो विशय सारको बऱ्या हितून तेंच्यांनी हाताळचो आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलां की आपूण फूल आपलें कोऑपरेशन आसा म्हणून आनी तुमकां बरी सर्वीस मेळटली अशें म्हणून सीपीन आमकां सांगलें. म्हापसा वेपारी संघटनेचे सचिव आमच्या कडेन आमचे अध्यक्ष आसात जितेंद्र फळारी तशेंच बाकीचे कमिटी मेंबर आसात. आमी ह्या दिल्ले विशय घेवन चेअरपर्सनाक मेळपाक तशेंच CEOक मेळपाक सॅनिटेशन चार्जीस हो विशय आसा. तर सॅनिटेशन चार्जीस आसा पळय तेजें नोटिफिकेशन 2020 येयल्लें तेन्ना ते कोविडच्या टायमार होल्ड दवरलें. पण आतां पोरूच्यान म्युनिसिपालिटीन सॅनिटेशन चार्जीस लावपाक सुरू केला. पण तेजें प्रॉब्लम कितें जाला तेंच्यांनी बॅक डेटेड लायला म्हणजे 20-21 सुरू करपाक सुरू केला आनी आतां 25 उडा जाली. सो आतां अंदूच्यान ते लायता पळय तेन्ना ते 4 वर्साचे एकदम लायता आनी तो एमावंट खूब व्हडलो जाता. सो आमी रिक्वेस्ट करूंक येयल्ले की आमी सॅनिटेशन चार्जीस दिवपाक रेडी आसा पण ते अंदूच्यान लावचे. हे करंट फायनान्शियल इयराच्यान सुरू करचे. आमकां वाडीव चार्जीस दिवपाक काय प्रॉब्लम ना पण तेच्या खातीर तेंच्यांनी आदली आसा पळय ते 4 वर्साचे एकदम घेवचे न्हू.
हो फक्त वेपाऱ्यांचोच प्रश्न ना, सगळ्या अख्ख्या म्हापशाचे सिटीचे जे वेपारी आसात तसे हाऊस होल्ड आहा सगळ्यांक हे लागतले. तर आमी रिक्वेस्ट केला कावन्सिलाक की तेंच्यांनी हो बॅक डेटेड आसा ते घेवचे न्हू, करंट फायनान्शियल इयराच्यान घेवचे. तशेंच आनी एक प्रश्न आहा की मुन्सिपालिटी समजा इतके पयशे घेता तशी आमकां सेवा तशी मेळना. तो प्रश्न आसा की आमी कितें म्हणटा पयशे लोक पयशे दिवपाक रेडी आसा, कचरो व्हरपाक जे यंत्रणा जाय तशी यंत्रणा म्हापसा मुन्सिपालिटी कडेन ना. ती तेंच्यांनी पयलीं सुदार करचे आनी मागीर वाडीव दर घेवचो असो आमची तेंच्यानी मागणी करता. आमी चेअरपर्सन प्रिया मिश्रा हांकां मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी सांगलां की ती कावन्सिलाक हो प्रश्न मांडटा आनी आमी होपफूल आहा की ती बरे पुरू तेंच्यांनी तशेंच रिक्वेस्ट केली तेन्ना होल्ड दवरलेले. म्हणून ते कितें तरी पॉझिटिव्ह येतले अशें आमी आशा करता.